Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. कर्नाटकाची किनारपट्टीचो भाग आशिल्लो कारवार जिल्ह्यात जे किनारपट्टी भागात मोठ्या प्रमाणात रात्रीपासून पाऊस पडतात, तेका लागून थंयसरले जनजीवन आसा ते पूर्णपणे विस्कळीत जाला. कारवार शिमोगा बेंगलोर हो राष्ट्रीय महामार्ग आसा, तो राष्ट्रीय महामार्गाचेर पाणी येयल्ल्या कारणान हो महामार्ग ही बंद जाल्लो आसा. तशेंच कुमटा शिरशी हो राज्य महामार्गाचेर मोठ्या प्रमाणात पाणी येयल्ल्या कारणान तोही बंद जाल्लो आसा. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार होन्नावर हांगासर अनेक घरांतल्यान पाणी शिरल्यान थंयसरल्या लोकांक रिस्क्यू करून भायर काडपाचें काम चालू आसा. तशेंच थंयसरल्या 10 शाळांक सरकारान आयज सुट्टी जाहीर केल्ली आसा. कारवार तालुक्यातले कदरा ह्या धरणांत मोठ्या प्रमाणात पाणी येत आशिल्ल्यान कदरा जो पाणी कदरा धरणाचे पाण्याचो विसर्ग खंयच्याय टायमाचेर करूंक शकता. तेका लागून धरणा खाली जी गांवां आसात तेंकां सावध रावपाचो इशारो हो जिल्हा अधिकाऱ्यांनी दिल्लो आसा. तशेंच कुमटा, होन्नावर, भटकळ आनी गोकर्ण हांगासरय मोठ्या प्रमाणात पावस जाल्ल्यान रस्त्यार पाणी येयला, तेका लागून जनजीवन पूर्णपणे विस्कळीत जाल्ले आसात. पुर्वदंडा खातीर प्रमोद फोंडे.